नमस्कार. कोंकणी उलय लंडन फुलय. आर.जे. रॉक प्रेझेंट्स आवाज रेडिओ 99.8 FM साऊथहॅम्प्टन UK. हांव सोनाली पेडणेकर वाचता हांवें रचिल्ली कविता सुकणी शेवणी. सकाळी सकाळी चिव चिव करीत शेवणें किटूर आयलें. सकाळी सकाळी चिव चिव करीत शेवणें किटूर आयलें. उठ गो उठा म्हणत. उठ गो उठा म्हणत बोलकांवां म्हज्या गोठीर बांदूंक लागलें. बोलकांवान म्हज्या गोठीर बांदूंक लागलें. थोड्याच दिसांनी आनीकूय चिव चिव आयकूंक दितलें. थोड्याच दिसांनी आनीकूय चिव चिव आयकूंक दितलें. बुर्र करून उडत वसत खावंक घेवन येत पिलाक आपल्या भरयतलें. बुर्र करून उडत वसत खावंक घेवन येत पिलाक आपल्या भरयतलें. सकाळी सकाळी पयलीं गांवांत कोंब्याचें साद आयकतालें. सकाळी सकाळी पयलीं गांवांत कोंब्याचें साद आयकतालें. तेवूय अशेंच सगळ्यांक खंय उठ उठ म्हणटाले. तेवूय अशेंच सगळ्यांक खंय उठ उठ म्हणटाले. कुकडूचकू दुर्गार बसोन फात्या पारार साद अशें तांचें सदांच आशिल्लें. कुकडूचकू दुर्गार बसोन फात्या पारार साद अशें तांचें सदांच आशिल्लें. 10 वरांचेर आवाज काव काव कावळे करताले. 10 वरांचेर आवाज काव काव कावळे करताले. रडटा कित्याक दारार येवन म्हणत सगळे. रडटा कित्याक दारार येवन म्हणत सगळे. कोणूय सोयरो येता जाल्यार चल तूं उडोन. कोणूय येता सोयरो जाल्यार चल तूं उडोन. ना जाल्यार मर रे बाबा तूं बुडोन. ना जाल्यार मर रे बाबा तूं बुडोन. ना कळोंक म्हाका हाचो अर्थ आजूनय. ना कळोंक म्हाका हाचो अर्थ आजूनय. आतांय याद जाता घरा लागसार काव काव करूंक लागले काय कावळे. आतांय याद जाता घरा लागसार काव काव करूंक लागले काय कावळे. मळबा वेल्यान कवड्या बिरें दिसता सांज वेळार. मळबा वेल्यान कवड्या बिरें दिसता सांज वेळार. आवय सांगताली तांची सुटली म्हण शाळा ती घरा आपल्या आतां परततात. आवय सांगताली तांची सुटली म्हण शाळा ती घरा आपल्या आतां परततात. अशें हें कवड्या बिरें जनेलार बसून पळयतना. अशें हें कवड्या बिरें जनेलार बसून पळयतना सकाळीं उठोन भुरगीं शाळेंत धांवतालीं याद जाता. सकाळीं उठोन भुरगीं शाळेंत धांवतालीं याद जाता. सारोळी पोपट पोशीत तर घरान. सारोळी पोपट पोशीत तर घरान आमची थोडीं उतरां शिकून घेताले. आमची थोडीं उतरां शिकून घेताले. अशा कांय सुकण्याचो साथ आमच्या जिवितांत आसता आनी आसतले. अशा कांय सुकण्याचो साथ आमच्या जिवितांत आसता आनी आसतले. सकाळी सकाळी उठोन चिव चिव करीत शेवणें किटूर आयलें. उठ गो उठा म्हणत बोलकांवान म्हज्या गोठीर बांदूंक लागलें. बोलकांवान म्हज्या गोठीर बांदूंक लागलें. देव बरें करूं.